स्टार्ट करिए. बाप्पाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. मंगळ बाप्पा या वर्षा वेळापासून आम्ही तुका अर्गां दिता परत आयत्या दिसा त्या मुखांतर आमकां सांगात हाडलाय तुझे उतार शिकोंक उतरांतातली सता आमच्या जिणेंत उगडापे जावन आमच्या जिवितांत वापरूंक तशें अचमरिफात तुवें बसयले ते जिवीत आमच्या जिवितांत अनुभव करूंक पवित्र आत्म्याचो आमचो कुमक धर्म जद्दार जावन आसाय आयत्या दिसा उतरांतले सत तुवें आमकां उगडापे करचे पसत परत परत स्तंभपणे समजोवंक आमचे भोवताचे आत्मीक दोळे उगडचे पसत कशें आमच्या जिवितांत तूं कितें शिकयताय ते स्वीकार करून आमच्या जिवितांत वापरून हेरांक शिकोवन रेखल्यान बरोवन तुजें जिवीत जीवन तुज्या नामाक महिमा मागता मागणें करता तुज्या पुत्रान जेजू क्रिस्ता मरिफात आमेन आमेन आमेन. प्रेज गॉड. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. ओके, आमी लास्ट आमी शिकले आमकां सिनकार करचे आनी जेजूचो आमी आमचो पुरी सुपरविजनचो आनी पाटलाव करचो. आतां आमी शिकया आज जेजून कुर्सार आमचे पसत कितें बरें केलां. आमचे ते असले एक ताणें काणून मनशाच्या बदलाक आमकां कितें ताणें फाटी दिला त्या विशयांत आमी शिकया. ताका आमी दैवीक आदली बदली म्हणटा या डिवायन एक्सचेंज म्हणटा. त्या वेळार हे सत आमकां कळीत जाता तेन्ना आमच्या जिवितांत आमी खाली कुर्सा मुखार वचून रावचे मात्र न्ही, ते कुर्सार आमचे पसत जेजून कितें केलां ते समजल्या वरवीं ते सत आमकां सुटका दिता आनी आमकां सर बंद पासांतले काण भायर घालता. हाचे वरवीं आमी ते देवान बसयले ते जिवीत आमच्या जिवितांत अनुभव करूंक जाता. त्या देखून आमी पयल्यान पयले देवाचे उतार गेले Isaiah 53:6 आमी वेगी पास आमी शिकले परत शुक्रारां देखून ऑफर्ड शिकेना कितें गरजेचे ते मात शिकून मुखार येता. प्रेज गॉड. ते पयले जाल्ले आदली बदली कितें म्हळ्यार दैवीक निती प्रमाणे आमच्या खोटेपणा खातीर या म्हज्या खोटेपणा खातीर म्हाका फावो असले सर खोटे परिणाम म्हजे बदलाक जेजून सोंसले. ताच्या बदलाक आतां म्हाका ताणें खाले दिला जेजूच्या पाप करतनातलेल्या विधेयपणा फावो असले सर बरेपण देवान म्हाका दिला म्हणून कोण ते भावार्थां सत मानता तांकां मात कोण भावार्थान ते सत मानता तांच्या जिवितांत ते जिवीत अनुभव करतात. Isaiah 53:6. Isaiah 53:6. ब्रदर आम्ही सगळी शेळया भाशेन शिंपडून गेल्या हर एकल्यान आपाप धरिल्ली पूण देवाचे उतार काले म्हणटा म्हळ्यार आमी सगळी देवाचे उतार शेळया भाशेन आमी शिंपटून गेल्या हर एकल्यान आपापली वाट धरली पूण आमच्या समेस्तांच्या अपराधाचो भार सिरस्परांताचेर घालो म्हणटा. पूण हांगा देवाचे उतार म्हणटा की असो अर्थ कशे एक शेळयांक बोकरे ना जाल्यार शेळयांक गोवळी ना तर ते आपापल्या वाटेन दुस्पाटतात. त्याच प्रमाणे देवाचे उतार म्हणटा आमी सगळी शेळया भाशेन आमी शिंपटून गेल्या म्हणटा देवाचे उतार आनी हर एकल्यान आपापली वाट धरली म्हणटा. असो अर्थ आमी सुख करनातलो कोणी ना म्हणीत एका अर्थान म्हळ्यार म्हणजे
जावं पुरो आमी हेरांनी करता ती पातकां आमी करून आसचे न्हू. उदाहरणाक कोण एकल्यान खून केला आसतले पूण आमी खून करूं ना, या एकलो पिवून हेरांक जाल्यार म्हणटात उलयता जावं पुरो या दुखयता जावं पुरो कितेंय करता जावं पुरो वायट आमी करून आसचे न्हू. पूण देवाचे उतर सांगता तसो अर्थ न्हय की आमी कांय करूना म्हणून. देवाचे उतर म्हणटा आमी सगळी शेळया भाशेन आमी शिमटून गेल्या हर एकल्यान आपापली वाट धरली. म्हणजे तांणी केला ते वायट करूंक आसचे ना, पूण आमी खंयच्या ना खंयच्या रितीन आमी चुकून गेल्ले जावं पुरो आमी एकामेका दुश्मन काय दवरले आसतले, मोसोर दवरलो आसतलो, या कांतवणी दवरली आसतली, या कितेंय काय म्हणजे दुसऱ्या रितीन आमी कितेंय ना करना आसा. त्या देखून देवाच्या उतरांत क्लियरली बरयला आमी सगळी शेळया भाशेन चिमटून गेल्या हर एकल्यान आपापली वाट धरली, पूण आमच्या समेस्तांच्या अपराधाचो भार सरस्परांताचेर घालो म्हणटा. आमी हर एकल्याचे अपराध म्हणल्यार इनिक्विटी म्हणटात. एक्चुअली इनिक्विटी म्हणल्यार तसो अर्थ पयल्यान पयले रिबेलिंग म्हणल्यार आमी उपराटे गेल्या. कशे आदामान देवा विरोध उपराटलो ताका म्हणटात उपराटचे. केदळा देवान कितें सांगला ते करिना ताच्या बदलाक म्हाका कितें जाय हांव करता जाल्यार ताका म्हणटा उपराटो स्वभाव म्हणटात, रिबेलियन स्पिरीट. त्या वरवीं ताचो परिणाम जावन कितें जालें, अविधेयपण आयलें, डिजोबिडियंट. केदळ अविधेयपण आयलें, हांव केदळ उपराटलो, हर एक ते गिल्ट या कांतवणी म्हजे भितर आयली. ती कांतवणी पूण हांगा काय म्हणटा देवाचे उतार आमच्या समेस्तांच्या अपराधाचो भार सरस्परांताचेर घालो, पूण आमचे कितें ते अपराधाचो परिणाम जावं पुरो ते उपराटो स्वभाव जावं पुरो अविधेयपणाक लागून ती कांतवणी आयली. हर एक अपराध देवान जेजू वयर घालो आनी जेजू कितें बरेपण आसा, जेजूक कितें बरेपण मेळटा, हर एक बरेपण आमकां मेळाशें केलें. त्या देखून आमी उडास दवरिजे कितें म्हळ्यार आमच्या जिवितांत आमी जे जावं पुरो आमच्या जिवितांत देवाच्या उतरा प्रमाणे आमी शेळया बरी शिमटून गेल्या, आमी आमची वाट दवरली, आमची खुशी केली, आमकां कितें कांतवणी आसा जाल्यार देवाच्या उतरा प्रमाणे हर एक आमचो अपराधाचो भार कॉन्सिक्वन्सीस म्हणटात. आतां एक आमी सू करतना पाताक गेल्यार ताचो परिणाम भोगूंक आसता. आतां एग्जांपल दिवचें जाल्यार इस्कालार कोणी सू केल्यार तिचेर काले शिक्षा त्या भुरग्याक मेळटात. कित्याक म्हळ्यार एक सांगलें आयकना जाल्यार ताचो परिणाम भोगूंक आसा. तशें आमच्या जिवितांत अपराधाचे पुरो परिणाम जावं पुरो ती कांतवणी जावं पुरो आमी उपराटे गेल्ल्या वरवीं या आमी अविधेयपण दाखयलां, हर एक देवान खालें गेलें, जेजू क्रिस्ताचेर घालें आनी जेजू क्रिस्ताक कितें बरेपण मेळूंक आसलें ते आमकां देवान दिलें. ती एक्सचेंज जाला. ताका म्हणटात डिवायन एक्सचेंज, या दैवीक आदली बदली. कशें आमकां कळीत आसा आमी एक एक्सचेंज करूंक गेल्यार आमचे पोरणे वस्तू या आयदन आमी दिता, ताच्या बदलाक आमी नवो वस्तू वचून घेता. त्याच प्रमाणे हर एक कुर्सार दैवीक आदली बदली जाला. त्या देखून आमच्या ह्या जिवितांत केदळा आमकां तेली पुरा कांतवणी येता, गिल्ट येता, तेन्ना आमी उडास दवरिजे देवान आमच्या हर एक अपराधाचो परिणाम कितें पुरा आमी कितें केला वायट एक्चुअली हेजे आसलें, हर एक म्हणून देवान खालें गेला, ताच्या पुता जेजू क्रिस्ताचेर घाला, ताच्या बदलाक ताचे हर एक बरेपण नितीवंतपण हर एक ताणें आमकां दिवंक जाला. ही आमी उडासा काडीजे, आमी उसारीजे आनी नियाळचे गरजेचे जावन आसा. तेन्ना मात्र त्या एका कांतवणी जावन आमी भायर येवंक शकता. प्रेज गॉड, हालेलुया, हालेलुया. त्या देखून म्हणटा दैवीक निती प्रमाणे म्हज्या खोटेपणा खातीर म्हाका फोव आसले सर खोटेपण म्हज्या बदलाक जेजू सोंसले, ताच्या बदलाक आतां जेजूच्या पाप करता नासलेल्या विधेयपणाक फावो असले सर बरेपण देवान म्हाका दिला. पूण हे हांवें भावार्थान स्विकार करूंक आसा. ते उतार हांवें नियाळून म्हजी चिंता हांवें बदलूंक आसा. तेन्ना म्हज्या जिवितांत ते बरेपण हांव अनुभव करूंक शकता. प्रेज गॉड, हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. मुखार या आमी आयजाया 53:4-5 घाल सिस्टर. हेतून कितें जालें म्हळ्यार म्हज्या अपराधा खातीर जेजू घायलो
जेजूक तू शिक्षा लाभली जाल्यार म्हाका सर म्हज्या पातकाच्या बॉक्साने मेळ्ळे. जेजू गायलो आनी ताच्या गाया वरवीं सर म्हज्या पिडेंतलो गुण जाला म्हणून आमकां पातयेवंक हे उतार रुजवात दिता. प्रेज गॉड. पळय आमी आयझाया 54:4-5. खरेंच आमचे कश्ट ताणें भोगले, आमच्या दुखीचो भार ताणें घेतलो, ख्यास्त बघून आसलो, देवान मार घेवन सतयलेलो म्हणून आमी ताचे विशीं चिंतताले हांव. पूण आमच्या अपराधांक लागून ताका विधलो, आमच्या पातकांक लागून तो शिरडलो. ताचेर पडलेल्या ख्यास्ती वरवीं आमकां शांती मेळ्ळी, ताच्या गाया वरवीं आमी बरीं जाल्या हांव. प्रेज गॉड. पळय हांगा देवाचे उतर क्लियर खरेंच आमचे कश्ट ताणें भोगले, आमच्या दुखीचो भार ताणें घेतलो, ख्यास्त बघून आसलेलो, देवान मार दिवन सतयतलो म्हूण आमी ताच्या विशीं चिंतले हांव. पूण आमच्या अपराधाक लागून ताका विधलो, आमच्या पातकाक लागून तो चिरडालो, ताचेर पडलेल्या ख्यास्ती वरवीं आमकां शांती मेळ्ळी, ताच्या गाया वरवीं आमी बरी जाल्या म्हणटा देवाचे उतर. म्हळ्यार खरेंच आमचे कश्ट ताणें भोगले, हर एक आमचे अपराध, आमचे कश्ट, आमचे कितें उणेपण हर एक ताणें भोगले जावन आसा. आमच्या जिवितांत कितें दूख आसा, एका रितीन दोनी दुखी, आमच्या दोळ्यांतले दुखा आनी दूख आमच्या भितर कितें दूख आसा ताचो भार ताणें घेतलो म्हणटा. हर एक आमच्या जिवितांत कोणें आमकां दुखयला जाल्यार प्रत्येक जावन आमच्या मोगाची मनशां आमच्या जावन पयसतान आमकां दूख जाता, हर एक ते दूख आनी आमच्या उतरा वरवीं कितें जाला, आमच्या काळजा भितर कितें दूख आसा, हर एक असो भार, ताचो परिणाम हर एक जेजून घेतलो पदकाचे, हर एक ताणें घेतलो. आनी पळोवंक गेल्यार ह्या रितीन दिसतलो की तो ख्यास्त बघून आसलेलो, देवान मार दिवन सतयतलो म्हूण आमी ताच्या विशयां चिंतले हांव. ताचे मरण तो कुर्साचेर तो मुखार नासतना लोक चिंततालो तो ताणें देव निंदा केला, तो आपणाक देवाचो पूत म्हणटालो आनी हे देवाळ मोडून घाला तिसरे दीस बांदतलो म्हणून तो देवाचे विरोध उलयतालो. त्या देखून देवानच ताका कुसायला, देवान ती शिक्षा दिला म्हणून चिंतले हांव. पूण हांगा मुखली वळ म्हणटा सतयतलो म्हणून आमी ताचे विशीं चिंतले हांव, पूण आमच्या अपराधाक लागून ताका विधलो न्ही. देवान आमच्या मोगा खातीर, आमी केल्ल्या पातकाच्या परिणामा खातीर, आमी ते उपराटे कितें उपराटेपण दाखयलां, कितें अविधेयपण दाखयलां, त्या वरवीं येयल्या खांतोणे खातीर देवान खाले केला. म्हळ्यार हर एक ताचे वयर घालन ताचे बरेपण, ताचे नितीवंतपण आमकां ताणें इतले असले की त्या पदकाचे परिणाम ताका त्या पदकान तो चिडलो म्हणटा देवाचे उतार. ताचेर पडलेल्या ख्यास्ती वरवीं आमकां शांती मेळ्ळी. ख्यास्ती मेळ्ळी म्हळ्यार आमी आमचे ते असले शांती आमी वगडायली. केदाळा आदावन अविधेयपण दाखयलें म्हणजे पयले तो देवा सांगता शांतीन जियेतलो, केदाळा देवान कितें सांगलें ताचे विरोध तो उपराटलो, अविधेयपण दाखयलें, ताचो परिणाम जावन मनशांनी आदावांनी देवा मदली शांती बिगडली. केदाळा जेजून खाले गेले, हर एक अपराधाचो भार ताणें घेतलो, आमच्या फाताक ताणें काणगिले, ताच्या वरवीं आमच्या जाग्यार तो मेल्ल्या वरवीं आमचे हर एक कश्ट ताणें सोंसले वरवीं आतां कितें जालें, कितें आदावांत हांव वगडायली शांती परत देवान ताच्या पुता मरिफात आमकां ताचे सांगाता शांतीन जिवंक फावो केले. प्रेज गॉड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. त्या देखून कुसांत हर एक दैवीक आदली बदली जाला. केदाळा आमकां कळटा म्हळ्यार केदाळा आमी देवाच्या उतरां मरिफात ते भावार्थां सत म्हणटा तेन्ना मात ते आमच्या जिवितांत ताचे फळ या ताची देवाची महिमा आमच्या जिवितांत अनुभव करूंक शकता. आनी मुखार म्हणटा ताच्या गाया वरवीं आमी बरी जाल्या. प्रेज गॉड. आमकां कळीत आसा जेजूक जाल्ले गायी सामान्य न्ही. आमकां कोत्ता ते जरबादाचे मार आनी ते कुसार परत परत पडलो आनी ते कांट्याचो मुकुट सांसिलो. हर एक भिरांकोळ म्हणया देवाच्या उतारा प्रमाणे तो विद्रूप जाल्लो, मनशाचे ताका रूप नाटले म्हणटा, सगळी ताच्या हाडां सुटून गेली म्हणटा, उदका बरी ताका भायर ओटलो म्हणटा, ताचे काळीज मेणा बरी खर घाले म्हणटा. हर एका रितीन वळवळ्याचे
आणि एका रितीन म्हणचे जाल्यार शिरापाचे मरण जावन असले. हरी एक जिजोनो आमच्या मोगा बसोतो म्हाका आनी तुका आनी सोमेस्तांक सुटका दिवच्या बसोतो असले मरण तो मेलो. ताचे वरवीं कितें जालें म्हळ्यार म्हजे पातकाचे बोगसणे म्हाका मेळ्ळे आनी तो घायल्ल्या वरवीं त्या गायांनी म्हाका गूण केलें. आनी तितलेंच न्ही, म्हणजे ती कितें ती विवाडली शांती ताणें परत एक केल्ली जावन आसा. त्या देखून आमी कुर्सा मुखार येताना हे आमी नियळचे गरजेचे जावन आसा. जर तर देवाच्या उतरांत कितें बरयलां म्हाका कळीत ना जाल्यार हांव कुर्सा मुखार वचून फकत रडटा सोड न्हू, आनी कितें देवान म्हजे पासून कितें बरेंपण केलां तें म्हज्या जिवितांत अनुभव करूंक शकना. प्रेज गॉड. हालेलुया, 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 हालेलुया. ओके, आमी मुखार या. Ephesians 4:20 घालता ती शेवटी 21-23. पूण तुमी क्रिस्तांतावन घेतिल्ली शिकवण असली न्हय. दुबावाविणे जेजूच्या सताप्रमाणे तुमकां परगटणी केल्या आनी शिकवण दिल्या. तशें आसता तुमची आदली चाल सांडून आपल्या खोट्या वंदवण्या वरवीं तुमकां नासा करून पावयता तें पोरणे व्यक्तित्व तुमी काण उडय जाय. तुमचे हा. तुमचे अंतस्करण आनी तुमचे चिंतप नवे जाय जाय. प्रेज गॉड ब्रो. ओके, 20 पूण तुमी क्रिस्तांतावन घेतली शिकवण असली न्हय, दुबावाविणे जेजूच्या सताप्रमाणे पळया तुमकां परगट केल्या ती शिकवण दिल्या. तशें आसता तुमची आदली साल सोडून आपल्या खोट्या वंदवण्या वरवीं तुमकां नासा करून पावयता ते पोरणे व्यक्तीक तुमी काण उडयचे. आतां आमचे पोरणे व्यक्तीचो काण उडयचे जाल्यार कितें जायचें म्हणून मुखार बरयलां. पळया 23 घाला. तुमचे अंतस्करण आनी तुमचे चिंता आपुनोवे जायचे म्हणटा देवाचे उतार. केदळा म्हजे अंतस्करण आनी म्हजी चिंता आपुनोवे जाता देवाच्या उतरा प्रमाणे. देवान कितें पुरा केलां कुर्सार त्या प्रमाणे म्हजी चिंता बदलिता जाल्यार आमी त्या जाल्यार कितें जाता, म्हणजे पोरणे सैम येता आनी नवे व्यक्तित्व हांव न्हेसोंक जाता. जर तर म्हजी चिंता हांव बदलिना आनी तेन्ना म्हजे ते रुपांतर जावंक की अवकाश आसना. केदळा उतरा प्रमाणे चिंता हांव बदलिता आनी भावार्था सत म्हणटा त्या वेळा हांव नवे व्यक्तित्व जिवंक शकता आनी देवाची महिमा म्हज्या जिवितांत अनुभव करूंक शकता. प्रेज गॉड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. पळय आमी मुखार या. आनी नेक्स्ट आयझाया 53:10 काडा सर. कश्टां जगदांनी ताका चिरडूंक सरेस्पराक बरें दिसलें. आपलें जिवीत पातकाचे फारीकपण दिवंक तो भेटयत जाल्यार आपले संततीक पळोवंक ताका फोव जातलें आनी लांब आव ताका मेळटलें. ताचे उद्देशीं सरेस्पराची कुशी सुपळ जातली. प्रेज गॉड. पूण आमी इंग्लीश बायबल वाचल्यार ह्या रितीन बरयला, याट प्लीज द लॉर्ड टू ब्रुईस हिम, ही हॅथ पुट हिम टू ग्रीफ when thou shalt make his soul an offering for sin. ऑफरिंग आमचे तेंतून आमचे कोंगणेर घाले दिला म्हळ्यार आपले जिवीत पातकाचे फारीकपण दिवंक बटय जाल्यार. पूण इंग्लीश बायबलार तुमी गेल्यार सोल ऑफ एन काय म्हळ्यार मेक हिज सोल एन ऑफरिंग फॉर सीन म्हळ्यार सोल दिलो ताणें आमच्या पातकाच्या फारीकपणा खातीर, पातकाची बलिदान. कित्याक जेजूचो सोली पवित्र जावन आसलो, कांय तांतून ब्लेम नासलें. कित्याक ताणें ताचे चिंतवानी पाता करून हाडले. आमी जाल्यार आमचे चिंता बादी आमी पाता केला. पूण हरी एक ते नितळ असल्या वरवीं ताणें सोल ऑफरिंग केला म्हणटा देवाचे उतार इंग्लीश बायबलांत. कित्याक म्हळ्यार ताचे वरवीं ताची कूड अनेक रितीन सांगचे तर आमच्या कुडींत काय समस्या आसा, प्रॉब्लेम आसा, त्या देखून ती कूड गयली आमच्या पातकाच्या परिणामाक आपले जिवीतच ताणें कशें रगात वरयलें म्हणटा देवाचे उतार. आमकां कळीत आसा पोरण्या सल्ल्यांत एक पातकाची बली भेटयचे जाल्यार एक मनजातीक पाडो जावंक पुरो, बोकरो जावंक पुरो, त्या सिट्युएशन ह्या जागांक एक नमुनो आसलो.
फुडाऱ्यांक आनी सामान्य लोकांक आनी कोणाक काय म्हणटात कस्ट आसा तांकां काय म्हणटात सुकणी भेटोवंक आसली. पूण कशें करतले म्हळ्यार कोणें ते पाताक आदारला त्या मनजाती वयर ताणें हात दवरूंक आसले. त्या वेळार एक सिंबॉलिकली म्हळ्यार एक सांकेतीक रुपान कितें जातालें म्हळ्यार ताचे हर एक पाताक ताचे वयर येताले आनी ताका जावन कितें जातालें पथकाचे परिणामांत जावन ताका सुटका मेळटाली. सिंबॉलीक एक सांकेतीक रुपार पयले करताले त्या रितीन आनी त्या मनशातीक बली भेटयताले आनी ताचे रगत तांकां सारोवंक आसले, वेदीचेर शिंपडोवंक आसले. त्याच्या प्रमाणे तांकां पथकाची ते काय म्हणटात गिल्ट ऑफरिंग म्हणटात, काय लेखांतवणी जावन तांकां तात्कालीक रुपान पर्याय मेळटलो. पूण जेजू क्रिस्तान काय केलें आमचे पसत हर एक आपणाचे जिवीतच देवाक आपूण दिले. देवाचे म्हणटा कश्ट दग्ध आनी ताका चिडोवंक सरस्परा बरें दिसलें. कित्या पसत आपले जिवीत पातकाचे फरीपण दिवंक तो भेटय जाल्यार आपल्या संततीक ताका फावो जातले, संततीक पळोवंक फावो जातले आनी लांबावंक तांकां मेळटले. ताचे उदी सरस्वती खुशी सुपट जातली. त्या देवान ताचे जिवीत जेजू क्रिस्ताचे जिवीत आमचे बसतूच ताणें वरयल्ले, आमच्या रागात आमच्या फातका बसत ताणें वरयल्ले जावन आसा. ताचे परिणाम जावन कितें जालें म्हळ्यार देवाच्या उतरा प्रमाणे आमकां ताचे नितीवंतपण मेळ्ळें म्हणटा. हे जाणां म्हळ्यार आमकां कोता 2 कोरिंथीयर 5:21 घाला न्ही सिस्टर. म्हज्या पातका वरी जेजूक पाता केलो त्या खातीर हांव आतां देवाचे नितीवंतपण जाला. प्रेज गॉड. हालेलुया हालेलुया. तर आमी क्रिस्ताचे दूत आमचे मुखांतर देव तुमकां उलो दिता देखून क्रिस्ताचे नांवी आमी तुमचे 21 21 वय 21 पातकाचें कत नसलेल्याक देवान आमच्या पासत पातकाचें बलिदान केलो अशें आमकां ताचे उद्देशी देवाचें नितीवंतपण जोडलेली परजा जायची केली. प्रेज गॉड. पूण हांगा क्लियरली पातकाचे पाताक म्हळ्यार जेजू कळीत नासले, पातकाचे खत म्हळ्यार कळीत नासले. पातकाचे खत नासल्याक देवान आमच्या पासत पातकाचे बलिदान केलो. पळया ताका पाता कितें म्हूण कळीत नासले, पातकाचे खत कांय नासले ताचे, ताका काय गेलो आमचे पासत बली भेटयलो. कित्याक अशें आमकां ताचे उद्देशी देवाचे नितीवंतपण जोडलेली परजा जायची गेली. आनीक रीत सांगचे जाल्यार जेजूक पातकाचे कळीत नासले पाताक जालें म्हणून, आमकां नितीवंतपण कितें म्हूण आमकां कळीत नासलें. पूण देवान कितें केलें म्हळ्यार पातकाचे खत नासल्याक आमच्या पासत पातकाचे बलिदान केलो. ताचे वरवीं आमकां नितीवंतपण कितें म्हूण कळीत नासलें तें नितीवंतपण आमकां ताणें फावो केलें. प्रेज गॉड. रायचियसनेस म्हणटा, रायट स्टँडींग विथ गॉड. देवा सारके सत्तू स्वभाव देवान आमकां फावो केलो जावन आसा. ते जावन आसा एक वर्ते एक आमकां देणे म्हणीत देवा जावन. कित्याक आमच्या बऱ्या कामा वरवीं न्ही, जेजून केल्ल्या कामाचेर आमी भावार्थ धरल्या वरवीं, जेजूक आमी स्विकार केल्ल्या वरवीं, जेजून आमचे पातकाचे परिणाम हर एक कुर्सार केल्ल्या वरवीं, ताचे रगत वरयल्या वरवीं, ताचे परिणाम जावन आमकां देवाचे नितीवंतपण मेळ्ळें. प्रेज गॉड. आतां आमी देवा सारके चित्त जावन आसा, देवा सारको स्वभाव आमचो जावन आसा. देव आमकां पळयतना ताच्या पुता मरिफात पळयतना आमी नितीवंतपण जोडलेली परजा जावन आसा. न्ही आतां आमी पातकी, कित्याक पातकाचे सैंबू ताणें आमकां खाणगिले. देवाचे उतर पातकाचे खत नासल्याक देवान आमचे बसत पातकाचे बलिदान केलो. अशें आमकां ताचे उद्देशी देवाचे नितीवंतपण जोडलेली परजा जायची केली. प्रेज गॉड. त्या देखून नितीवंतपण जावन आसा वर्ते आमकां मेळ्ळें. आमकां साल्वासांक सोडवून मेळना. देवाच्या उतरा प्रमाणे देवाचे उतर सांगता ताच्या पातका वरवीं क्रिस्ताच्या पातका वरवीं एफिशियन्स 1:7 बरयलां, क्रिस्ताच्या मरणा वरवीं तुमकां पातकाचे काय म्हणटात बोगसाणें मेळ्ळां, सोडवण लाभल्या म्हणटा. जेजू क्रिस्तान ते रगत वरयल्या मुखांतर आमकां म्हणटा सोडवण आमच्या जिवितांत गरजेचें जावन आसा. त्या सोडवणा विशयान आमकां कळी जायचे जाल्यार आमी आयजाया 61:10 पळया. आयजाया ते तुमकां इंग्लिशार वाचल्यार बरें आसलें. पूण हांव सोरेस्परा थंय संतोसतलो, म्हजो आत्मो म्हज्या देवा थंय उल्हासतलो. कित्याक मुकुटान नेटयलेल्या एका नवऱ्या परी
आनी भांगारान श्रंगलेले एके व्हंकले बरी ताणें म्हाका तारणाच्या वस्त्रांनी न्हेसयली आनी प्रामाणीकपणाच्या शेल्यान म्हाका गुटलायली. Okay, English arvastapadu. I will greatly rejoice in the Lord. My soul shall be joyful in my God, for he hath clothed me with the garment of salvation. आमकां गोता salvation. पहिले जावन आसा salvation, garment. Garment म्हळ्यार आमी घालते वस्तूर म्हणयेत. आमी कितें भितर कितें वस्तूर घालता पयल्यान पयले आमकां ते सल्वासांव मेळ्ळे. सल्वासांव म्हळ्यार आमकां कळीत आसा तातूंत संपूर्ण एक पॅकेज एक आयले पातकाचे बोक्साणे आयले सस्तांचे जिवीत आयले आनी आशिर्वाद बेसांवां अभिषेक एक आयले सिराबांनी सुटका ताका म्हणटा आमी सल्वेशन ते खाले जावन आसा हांगा म्हणटा देवाचे उतर गार्मेंट ऑफ सल्वेशन म्हणटा प्रेज गॉड आनीक तातूंत बरयला मुखार ही हॅथ कवर्ड मी विथ द रोब ऑफ रायचियसनेस कशें आमी ते भितरले आमकां ऑलरेडी सल्वे असो मेळ्ळा तितले मात्र देवान आमकां खाले म्हणटा सोडूना तसो खाले म्हणटा नितीवंतपण असो दोगलो घाला त्या देखून आमची हरी एक कंप्लीट संपूर्ण रितीन आमी एक देवा बरी समनीय कित्याक ते सल्वासांव आमकां ते खाले म्हणटात गार्मेंट ऑफ सल्वेशन म्हणटात आमी भितर गेले वस्तू तातूंत आमकां सल्वासांव म्हळ्यार संपूर्ण आयले पॅकेज तितले मात्र न्ही ताणें आमकां खाले म्हणटा रोब ऑफ रायचियसनेस आतां नितीवंतपण असो दोगलो घाला त्या देखून देव आमकां पळयतना संपूर्ण रितीन आमी जेजू बरीत म्हणयेत एका रितीन म्हणून देव ताच्या मुखार पळयतना कितलेच वायट कितलेच मेळ्ळे कितलेच तें ना नितळ निर्मळ एकदम प्युअर आमी ताका म्हणटा आय एम द रायचियसनेस ऑफ गॉड इन जीजस क्रायस्ट म्हणटा आमी हांव म्हजे सत्तेन न्ही जेजू क्रिस्तान केल्ल्या कामा वरवीं ताणें म्हाका नितीवंतपण दिलां म्हज्या कामा वरवीं न्ही त्या रितीन नितीवंतपणाचे एक व्हडले एक ते देणे जावन आसा ते हर एक आमी भावार्थान सत मानल्यार मात जावन जे आसा आमच्या जिवितांत जर तर आमकां भावार्थ म्हूण कळीत ना जाल्यार भावार्थान आमी ते देवाचे उतर समजना जाल्यार आमच्या जाणवायेक आमच्या तेका म्हणटात आमच्या लॉजीक प्रमाणे गेल्यार बिलकुल आमकां हें समजना के जाणां आमी ल्हान भुरग्यां बरी भावार्थान कितें देवाच्या उतरान कितें बरयलां हें सत म्हणटा जाल्यार तसो अनुभव आमच्या जिवितांत आमी अनुभव करता ना तर आमी खंडी जावन आमच्या खांतावणेंत आसता हांवें तें केलां हें केलां तशें केलां अशें केलां ताका केलां हें केलां पूण जेजू क्रिस्तान आमचे पासून कितें केलां ताच्या विशयांत कळीत ना जाल्यार आमी केल्लें आमी उलोवन आमचे सोड पळोवन आमी दाखयता वचून देवान केल्लें कार्य एकदम ल्हान करता देवान केल्ले ताच्या पुता मारिफा ताणें राजे रागात वरयले फारीकपण दिले हर एक तराचे भिरांकुळाचे मरण मेळ्ळे ताचे नितीवंतपण आमकां दिलें ताचे बरेपण आमकां दिलें ते पुरो आमी विसरन आमचेच आमी उलोवन बसल्यार जेजून कितें केलां ते एकदम ल्हान चिंता आमचे ताचे वर्ते म्हणून आमी चिंता आमी केल्ले के जाणां आमचे चिंता आमी बदलिता आमी भावार्थान सत म्हणटा जेजून म्हजे पासून कुसार ताच्या मुलीक रगात व्हरोन पाताक पुरो पुसोवन काडला नितळ केला पातकाच्या बोक्सांनी दिला सोडवून दिला पाप कथनातल्या पाप कितें म्हूण कळीत नातल्या म्हजे पासून देवान खाले म्हणटात पातकाचे बलिदान दिलो आनी ताचे मारिफात देवान म्हाका ताचे नितीवंतपण दिलें हे जर आमकां कळीत जाल्यार मात्र हांव त्या सुटकेचे समाधानाचे शांतीचे जिवीत म्हज्या जिवितांत अनुभव करूंक शकता प्रेज गॉड हालेलुया हालेलुया त्या देखून मूड आसतोरी खाली आमकां सल्वोत्सव मात्र न्ही सोडवून मात न्ही ताच्या सांगातात ताचे नितीवंतपण मेळ्ळां ते वर्ते देणे जावन आसा त्या देखून कोणी आमकां ते सल्वोत्सव आमकां सोरूंक शकना कोणी आतां सल्वोत्सव आमकां देवातान वेगळे करूंक कोणी शकनात कित्याक ताच्या वयरां ताणें दोगलो घाला नितीवंतपण तो नितीवंतपण दोगलो गेल्ल्या वरवीं कोणाय वायट सत्तेक आमचे वयर पळयतना आमी जेजू क्रिस्ता बरी दिता एक म्हळ्यार अनेक रितीन म्हळ्यार डबल प्रोटेक्शन आमकां डबल सल्वोत्सव दिला ताचे नितीवंतपणी दिला रायट स्टँडींग विथ गॉड आमी आतां जेजू बरीच जावन आसा जर तर आमची चिंता आमी बदलिना जाल्यार आमी आनी आमी आसतात आमी पातकी आमी तें केलां वय थंडी जावन आमच्या जिवितांत आमी सूख करता कित्याक म्हळ्यार आतां पातकाचो स्वभाव ताणें काडला उडास दर्यान पूण म्हजें मन परिवर्तन जायनातल्या वरवीं म्हणजे मनाचे चिंता बदनातल्या वरवीं ते हांव आनीक पातक आसा के जाणां हें हांव जाणा जाता आतां देवान म्हाका सोडवून दिल्या
ताचे साल्वासांव म्हाका मेळ्ळा, ताचे नितीवंतपण म्हाका दिवंक जाला, हर एक म्हणजे फातकाचे बक्षाने ताणें म्हाका दिला, हर एक म्हणजे अपराधाचे लेख कुसार करून नाश केला. आता हांव नितीवंतपण जोडलेली पर्जा म्हणून हांव सत म्हणटा जाल्यार भावार्थान उसारता जाल्यार ते नियाळ करता जाल्यार खंडीत जावन म्हजे ती असली ती कांतवणी जावंक पुरो, गुन्यांवकार मनोभाव जावंक पुरो, ते संपूर्ण रितीन हांवें भायर येवंक जाता. जर तर हे जिजून कितें केला कुसार म्हाका कळीत ना जाल्यार हांव निरंतरी मरा पर्यंत हांव पातकी. हांवें तें केलां, हें केलां, म्हज्या पातकाक लागून म्हाका ही कश्ट आयल्यात, पातकाक लागून म्हाका पिडा आयल्या, तशें हांव चिंतून म्हजें जिवीत देवान दिल्लें जिवीत उगडयता ह्या संवसारांतूच काय म्हणटा वळवळाचे या कोणाचें जिवीत हांव जियेता. त्या देखून गरजेचें कितें म्हणल्यार आमच्या जिवितांत आमच्या मनाचे चिंताप आमी देवाच्या उतरा प्रमाणे बदलूनचे गरजेचे जावन आसा. प्रेज गॉड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. मुखार आमी या गलातकारांक बरयले Galatians 3:13-14 काड आसता. आमच्या पासत शिरापलेलो जावन क्रिस्तन आमकां नियमशास्त्राच्या शिरापांतली सोडयल्यांक पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा, कुर्सार उमकळटलो हर एकलो शिराप पडलेलो जावं. क्रिस्त Praise God. अब्राम दिल्लो आशीर्वाद हेर जातींचेरय देवा जाय आनी भावार्था मारिपाक बसयलो पवित्र आत्मो आमी घेजय म्हूण हें सगळें घडलें. ओके, प्रेज गॉड. पण हांगा खाले बरयलें आमचे पासत शिरापलेलो जावं. क्रिस्तान आमकां नियमशास्त्राच्या शिरापांतली सोडयल्यात पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा, कुर्सार उमकाळटलो हर एकलो शिराप पडलेलो जावं. प्रेज गॉड. देवाचे उतर म्हणटा आमचे पासून शिरापलेलो जावन न्ही ताचे पासत आमी शिरापाक खाल गेल्या. कित्याक आमकां कळीत आसा आदल्या करारांत डिट्रॉनॉमी 28 वाचल्यार आमी कितें पाळल्यार आमकां आशिर्वाद आसले, जर तर ते नियमांत आमी एक नियम मोडल्यार आमचेर शिराप येतलो. आतां देवाच्या उतरा प्रमाणे आमी शिरापांत पडल्या. कित्याक कोणाय कितें नियम सात पाळूंक जावना, कित्याक नियम सात पाळचे सकत आमकां ना, आमचे ना. कित्याक मनीस अस्कत सैमबास जाल्ल्या वरवीं ताणें आविधेयपण आदारल्या वरवीं ताचे ते अंतस्करण या ताचो आत्मो नितळ नासल्या वरवीं ताका तें करूंक सादना जायना तें ताच्या शक्तीन. त्या वेळार जेजू वरवीं आतां जेजूक सत मानल्या वरवीं कुरपेचेर भावार्थ दवरल्या वरवीं आमकां तें करूंक जाता, न्ही आमच्या शक्तीन. प्रेज गॉड. त्या देखून कोण ते नियमशास्त्र एक उपदेश एक्झाम्पल आतां आमी 100 आसात म्हणजे ते एक्झाम्पल तातूंत 99 पाळल्याचें दिया, पूण एक आमी चुकल्यार आमचेर शिराप येतलो. अशें हर एक शिराप जेजून कुर्सार खाण गेला म्हणटा. नियमशास्त्राच्या शिरापांतल्यान आमकां सोडयतलो न्ही, ऑलरेडी सोडयल्यात. हर एक पास्ट टेन्स, हर एक जावं जाला. त्या वेळार ताणें संपदलें म्हणलें कुर्सार हर एक आमचें सोडूनचें काम संपूर्ण जालें आनी पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा, कुर्सार उमकाळटलो हर एकलो शिराप पडलेलो जावं म्हणटा. प्रेज गॉड. त्या देखून उडास दवरिचें हांगा देवाचें उतर म्हणटा, पवित्र पुस्तकांत बरयलां म्हणटा, कुर्सार कोण उमकाळटा तो शिराप पडलेलो. त्या देखून जेजून कुर्साचें मरणूच मरजें आसलें. ताका दुसरें मरण मरल्यार आमकां शिरापांतलें सोडूंक जायना. तातूंत हांगा बरयलां पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा, कुर्सार उमकाळटलो हर एकलो शिराप पडलेलो जावं. कोण कुर्सार उमकाळ मरता या रुखार उमकाळ मरता तो शिराप पडलेलो. त्या देखून हर एक शिराप जेजून ते कुर्सार आमचे खाण गेले आनी ताचे आशिर्वाद आमकां ताणें दिले. पळय ते खंय बरयलां पळया आमी द्वितीय नियम 21 काडा 22-23 वर्सां ते बरयलां पळय. प्रेज गॉड. द्वितीय नियम 21-22-23. मरणाची शिक्षा फावो जाल्लो अपराध केल्ल्या मनशाक जीवशी मारून ताचें मोडें तुवें रुखार उमकाळायलां जाल्यार ते राती रुखार उरोंक सोडचें न्हय. तुवें तें
दिसा खूब जाय कित्याक जाका रुकार हुमकळायला ताचेर देवाचो शिराप पडला आनी पळय तुवें तुजो देव पळय हांगा कितें म्हणटा ते राती रुकार व्हरूंक सोदचें न्ही तुवें त्या त्याच दिसा फरोंक जाय कित्याक जाका रुकार हुमकाळ आयला ताचेर शिराप देवाचो शिराप पडला पळय लोकांनी चिंतलो जो कोण त्या वेळार कोण रुकार ह्या कुर्सार हुमकळला तो म्हणटलो ताका शिराप पडला देवाचो तो शिराप ताणें वायट केला अन्याय केला त्या देखून ताका कुर्साचें मरण त्या शिरापाचें मरण म्हणटाले त्या देखून त्या रातीच ताका काल करताले ते जावन दिवशी मरण ते म्हळ्यार शिरापाचें मरण मात्र न्ही कुर्सार गेल्या उपरांत ताणें एक मोऱ्या दीस त्याच राती ते खबर जीव ताणें सोडूंक आसा त्याच रिती ताका त्या दिसा वचून पळोवंक आसा ताका म्हणटा काल म्हणटा ताचेर देवाचो शिराप पडला कोण रुकार हुमकाळ आयला ताचेर देवाचो शिराप पडला आनी लोक पुरो चिंतलोचेर देव शिराप पडला पूण कोणाचो शिराप पडला ताचो शिराप न्ही आमचो शिराप जिजोन काडलेलो की नियमशास्त्र पाळीन घातल्या वरवीं आमचेर कितें आयलें नियमशास्त्रा वरवीं हरी एक शिराप आमचेर आमचे आसले देवान ताचेर घालो मुखार म्हणटा देवाचे उतार आनी आब्रामाच्या आशिर्वादान आमकां भरले म्हणटा देवाचे उतार गलातियेंत आमी परत पटया 3:13-14 ते म्हणटा आमच्या पसत शिराप जावन क्रिस्तान आमकां नियमशास्त्र शिरापांतली सोडयल्यात पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा कुर्सार हुमकळटा हरी एकलो शिराप पडलेलो जावं क्रिस्त जेजू मरिफात आब्रामाक दिलो आशिर्वाद हेर जातीचेरी देवा जाय प्रेज गॉड आतां क्रिस्त मरिफात खालें जालें आब्रामाक दिल्लो आशिर्वाद खालें जालें आमकां हेर जातींच्यांनी देवा जाय आनी भावार्थ मरिफात बसयलो पवित्र आत्मो घेजय म्हणे सगळे घडले कशें देवान बसयल्लें देणे जावन आसा पवित्र आत्मो ते भावार्था वरवीं मात्र आमकां घेवंक जाता प्रेज गॉड हालेलुया हालेलुया कारण जिजोन आमचे शिराप मात्र घेतले न्ही कितले आब्रामाक बेसांव आसले हरी एक जिजू क्रिस्ताचे एक कोटा नासल्या वरवीं आतां जिजूक आमी समी सोडून स्विकार केल्ल्या वरवीं आब्रामाक कितें बेसांव आसली हरी एक बेसांवां आतां आमचेर आयल्यात कशें जिजू क्रिस्तान ताचो आमचो शिराप ताणें काडून गेला ताच्या बदलाक हरी एक आब्रामाची बेसांवां आशिर्वाद आमचेर आनी आमच्या संततीर कोण सत म्हणटा ताचेर कोण ताका समी स्विकार करता ताचे एक कोटान जी येता तांकां हरी एकल्यांक हे भाग फोव जाला प्रेज गॉड हालेलुया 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 त्या देखून आमी केदाळे उडास दवरिजे कित्याक म्हळ्यार शिराप जेजू शिरापलो केलो देखून हांवें आतां क्रिस्ता मरिफात म्हज्या सत्तेन न्ही म्हज्या कामा वरवीं न्ही जेजू क्रिस्ता वरवीं इन क्रायस्ट त्या देखून आतां क्रिस्ता मरिफात आब्रामाच्या आशिर्वादांत आमी आतां प्रवेश घेतला प्रेज गॉड हालेलुया ते जेजू ना गी जेजू क्रिस्तान केल्लें काम ना गी कांयच आमकां मेळना केदार जेजू मरिफात जेजू सांगाता जेजून केल्लें काम आमी भावार्थान सत मानल्या वरवीं हरी एक आमच्या जिवितांत आमी ते अनुभव करचे जावन आसा प्रेज गॉड हालेलुया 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 आतां आमी मुखार पळया 2 कोरिंथियन 8:9 घाला पळया आनी कितें बरोबर आदली बदली जाला पळया कुर्सार आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचें उदारपण तुमी जाणा तो ग्रेस्त तरी तुमच्या खातीर तो दुर्बळ जालो कित्याक ताचे दुर्बळकाये वरवीं आमकां ग्रेस्त करची ताची खुशी प्रेज गॉड हांगा म्हणटा देवाचे उतार आनी एक ते देवाच्या उतरा प्रमाणे कुर्सार कितें जाला म्हळ्यार जेजून आमची दुर्बळकाय ताणें सोंसली अशें आतां आमी ताचे ग्रेस्तकायेंत आमी वांटेली जावंक शकल्या प्रेज गॉड हांगा देवाचे उतर म्हणटा 2 कोरिंथियन 8:9 आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे उदारपण तुमी जाणात आमकां कोता तो उदार कृपेवंत मोगाळ देव जावन आसा तो ग्रेस्त आमी चिंतल्या आमी चिंता तो दुबळो पूण देवाचे उतर म्हणटा तो ग्रेस्त तरी आमचे पसत तुमचे खातीर तो दुर्बळ जालो प्रेज गॉड तो दुर्बळ जालो कोणा पसत आमचे खातीर तो ग्रेस्त कित्याक तो दुर्बळ जालो म्हळ्यार कित्याक ताचे दुर्बळकाये वरवीं तुमकां ग्रेस्त करची ताची खुशी जावन आसली प्रेज गॉड हालेलुया तो दुर्बळ बेश्टे जावंक ना आमी तो दुर्बळ जाल्ल्या वरवीं आमी ग्रेस्तकायेन जे म्हणून ताची खुशी जावन आसली प्रेज गॉड
आमकां कळीत आसा देवाच्या उतरा प्रमाणे दुर्बळ म्हणल्यार ताचे लागीं कांय खावंकू जेवंकू न्हेसोंकू नाटल्याक आमी बिडार नाटल्यार आमी ताका दुर्बळ म्हणटा. खरी एक ती दुर्बळकाय कोणा पासून सोंसली म्हणल्यार जेजू न्हू आमचे खातीर आमच्या मोगा खातीर. प्रेज गॉड, हालेलुया. बेश्टे दुर्बळ जावं ना त्या देखून तेय एक बदलावान आदली बादली डिवायन एक्सचेंज त्या कुस्सार जाल्ले जावन आसा. ताणें काले केली आमची दुर्बळकाय ताणें काणगिली आनी ताची ग्रेस्त आमकां ताणें दिली. प्रेज गॉड, हालेलुया, हालेलुया. आनी आमी पळयाच्या विशयान आमी शिकया 2 कोरिंथियन 9:8 घाल आपल्या. तुमचे थंय सगळी देणी उदंड मापान आसाशी करची देवाक तांक आसा. अशें तुमकां सदांच गरजे पुरतें सगळें आसून हर एक बऱ्या कामाक दिवंकी तुमचे लागीं चडीत आसतलें. प्रेज गॉड. हांगा देवाचे उतर काले म्हणटा म्हटल्यार तुमचे ते सगळी देणी उदंड मापान अबंडन्स म्हणटात न्ही उदंड मापान आसाची करची कोणाक आसा तांक देवाक आसा म्हणटा. अशें तुमकां सदांच गरजे पुरते आनी सगळें आसून हर एक बऱ्या कामाक दिवंकी तुमचे लागीं सडीत आसतलें म्हणटा. आतां देवाच्या उतरा प्रमाणे 2 संगती आसात. आतां गरजे पुरते मेळटले आनी तितलेंच न्ही तुमचे लागीं सडीत आसतलें म्हणटा. इंग्लिशार काय म्हणटात सफिशियन्सी काय म्हणटात सफिशियन्स म्हळ्यार गरजे पुरते आनी सडीत म्हळ्यार कालें अबंडन्स म्हणटात पळय गे. आतां काले व्यत्यास आतां एग्जाम्पल आमी पळोवचें जाल्यार आतां आमी देवाचे उतर सांगता पयले सदांच गरजे पुरते म्हळ्यार आतां आमी एक मार्केटीक येता आमचे एक सामान हाडूंक त्या वेळार म्हाका एक 3,000 रुपयाचें सामान जाय पूण म्हजे लागीं 1,000 रुपया मात्र आसता 1,000 रुपया मात आसता. त्या वेळार म्हणजे गरजे पुरते आसा की गरजेच्या उणें आसता म्हज्या आतार गरजेचे म्हाका गुणे आसता. उणें आसता वय गे. आतां गरजे पुरते म्हळ्यार आनीक म्हाका आतां 3,000 रुपयाचें सामान जाय म्हजे लागीं 3,000 रुपया आसा हांव 3,000 सामानय वचून हाडून येता. त्या वेळार म्हणजे गरजे पुरते आसता की गरजेचे उणें आसता. गरजे पुरते कितले जाय तितले वय न्ही कितले गरज आसा तितले. आतां देवाचे उतर तितल्यान मात रावना. देवाचे उतर काय म्हणटा अशें तुमकां सदांच गरजे पुरते सगळें आसून हर एक बऱ्या कामाक दिवंकी तुमचे लागीं सडीत आसतलें म्हणटा. म्हळ्यार आतां तेच उदाहरण कंटिन्यू करचें जाल्यार आतां म्हाका 3,000 सामान जाय म्हजे लागीं आतां कितले आसात 6,000 आसात वय गे. त्या वेळार म्हजे गरजे पुरते आसा की सडीत आसा. चडीत आसा. सडीत कित्याक बसत म्हळ्यार म्हजे गरजे पुरते कितें जाय तातूंत हांवें म्हजे पुरते ददुस्काय पावोवन हेरांच्या गरजा पावचे खातीर देवाच्या उतरा प्रमाणे सडीत आसतले. प्रेज गॉड. त्या देखून देवाच्या उतरा प्रमाणे आमी आतां ग्रेस्त जावन आसा पूण आमी ते सत मानिना जाल्यार आमी दिवंक तूं फाटीमुखार पळयता खंयच्या विशयी. कित्याक हांव हे देवाचे उतर सत मानता. आतां हांव दिता कित्याक म्हळ्यार म्हजे लागीं आसा देखून न्ही देवान म्हाका येदोळसो ग्रेस्त केला कोण तो भावार्थान सत मानता आनी ताच्या जिवितांत दिता जाल्यार बऱ्या कामाक देवाच्या राजाक तेन्ना ताच्या जिवितांत देवाची महिमा पळयता. तेन्ना पळया ते 5 सुंडे 2 मासले वय गे. जर तर आमी लॅक घालून केल्ले तर ते एकल्याचे काम जावंक पुरो. ते भुरगे लागीं आसले 5 सुंडे 2 मासल्यो पूण केदारा ताणें दिले दिजून ते आशिर्वाद बेसावंक घाले ते 5,000 दादले मनीस आसा म्हणटा देवाचे उतर. पूण लॅक करूंक गेल्यार 5,000 आनी स्त्रियो थंय गेल्यार चड येतात दादल्यांच्या 5,000 म्हणल्यार 10,000 स्त्रियो आसतली ताचे सांगात भुरगीं म्हणटाना 5,000 15,000-20,000 लोक आसतलो जाल्यारय तांकां 12 दाली उरली म्हणटा देवाचे उतर. प्रेज गॉड. त्या देखून जिजूचे मिसावांत पळया केन्नाच ताका उणें पोण म्हणलें बगुना. खंय गेल्यार तो ददोशी आसतलो. इतलेंच न्ही ताणें धर्मतांनी सांगलें येताना तुमी कांयच व्हरिनाकात
लुकास अध्यायान कितें बरयलां कांयच वर्ची गज ना तुमकां कांय उणें पडलें की सारता आनी तितलेंच न्ही पळय जेजूचे ते पुरते कितें जाय हर एक ताका त्या वेळार ताचे काय म्हणटा टॅक्स भरूंक आसलें इवन गेलो मासले गरी घालूंक सांगलें मासल्यान ताका नाणें म्हणलें ते म्हजे आनी तुजी पेद्रूक म्हणालो बोर म्हणालो ताचो अर्थ पयशे खंय जावन येवं दी पूण केदांच देवाचेर पातयेल्यार देवाच्या उतराचेर पातयेल्यार आमकां उणें पोंड म्हण आसना आनी आमी चिंतचे नाका की ग्रेस्त काय म्हळ्यार बरोवन अमतांचे पयशे दुडू गाडी बांगलो न्ही त्या अर्थान न्ही ते अनेका रितीन पूण हांगा कितें म्हणटा देवाचे उतार क्लियरली बरयलां काय म्हणटा तुमकां सदांच गरजे पुरते तुमकां खंयच्या वेळार कितें जाय हर एक गरजे पुरते आसोन हर एक बऱ्या कामाक उडास धरया दिवंकी तुमचे लागीं सडीत आसता ताचो अर्थ न्ही किंवा जावंक पुरो करोडांनी बॅलन्स आसचे न्ही पूण खंयच्या वेळार जर तर आमी देवाचेर पातयेवन ताचे एक पोटान जेवता जर देवाचे उतार सांगता तो ग्रेस्त तरी आमचे खातीर दुर्बळ वचलो कित्याक ताच्या दुर्बळकायेवर आमकां ग्रेस्ताची ताची खुशी जावन आसली या भावार्थ सत्मान जाला म्हणजे हर एक खंयचे कार्या वेळार खंयच्याय कामा वेळार खंयच्याय रिती वेळार जावंक पुरो खंय वेतना जावंक पुरो आमकां कितें गरज आसा हर एक देव फावो करता तितलें माच न्ही हर एक म्हाका मात न्ही आनी हेरांकी कुमो करूं हेरांकी गरजे पावोंक तो दराळ बरोवन अमतोंच्या मापान आमकां दिता त्या देखून आमची चिंता आमी बदलोवचे गरजेचे जावन आसा त्यातून जर म्हणजे चिंता हांव बदली ना जाल्यार हांव दबलो म्हणजे लायक खायना म्हूण हांव ते आसल्यार खंडी जावन दिवंक दिना जाल्यार देवाची महिमा म्हज्या जिवितान पडोवंक जायना जर तर त्या भुरग्यान 5 सुंडे 2 मसल्यो दिनातली तर ताका त्या जिवितांत ते महिमा पडोवंक जायनातली ते दिल्ल्या वरवीं थंय आसल्या लोकांक आनी त्या भुरग्याक देवाची महिमा पळयली प्रेज गॉड आमकां कोता पोरण्या सोल्यार एलिशा एलिशा प्रवादी हांव चिंता ते बुकेन आयलो तो ते विधव स्त्री आसली तिने कालें केलें 2 बकरी आनी तेल माग आसले तिने चिंतलें आपल्या पुताक दिताली मागीर आमी मरतली पूण एलिया जालें म्हणटा पयलें म्हाका बाजून दी केदाळा तिने कितें आसलें तिजे लागीं दिलें तिच्या जिवितांत तिका केन्नाच उणेंपण जावना ती आसा पर्यंत तिच्या मोटकेर पीठ आनी तेल दराळ मापान आसलें प्रेज गॉड हालेलुया हालेलुया तर दिवचे विशय येताना आमी जायते आमी चिंता म्हणजे लागीं खायना म्हणून आमी चिंता केदार हांव देवाच्या राजान भावार्थान हांव दिता जाल्यार खंडीत जावन म्हज्या जिवितांत देवाची महिमा पळयता पळया ते जेजू त्या देवळांत बसून आसतना जायते दुडू घालताले पूण विधव स्त्रीयेन फकत 2 नाणी आणलेली जेजू म्हणटा हर एकल्यांनी बरोवन तांच्या नासल्यांक उरले जाले पूण हिने आपल्या बुकेची फोडूच कितें आसा जालें पळया देव इच्छा आनी मेसवता त्या देखून आमी चिंतचे नाका म्हणजे खायना पळया ह्या विधव स्त्रियेन घाले तर आपणाचे कितें आसा त्या भावार्थान कितें तिच्या जिवितांत हांव चिंता मुखल्या जिवितांत कितेंच उणेंपण तिका जावना कित्याक देव मानवलो तिचें मौन आनी काळीज पळोवन जर तर हांव भावार्थान म्हजे लागीं खायलें आसा खायलें इल्लें आसूंक पुरो ते बऱ्या मनापान बऱ्या उद्देशान हांव देवाच्या राजाक देवाच्या महिमे खातीर हांव दिता जाल्यार खंडीत जावन देव फट मारना देवाचे उतार म्हणटा हेरांक दिया तुमकांय दितले बरोवन उमथोन हालोवन तुमच्या लेसान घालतले जर तर हांव बियो तोंपिना जाल्यार म्हज्या जिवितांत ते बरेपण पळोवंक साध्य ना त्या देखून देवाचे उतार ते म्हज्या जिवितांत खरें जायचे जाल्यार हांवें भावार्थान मेटा काडूंक आसा हर एक पळया साल्वासांव धर्मार्थ उडास धर साल्वासांव भितर तुमी वावर करीचे म्हणना कांय करीचे म्हणना पूण देवान दिली ग्रेस्काय म्हज्या जिवितांत आपणायचे जाल्यार म्हजे ते खाले आसा ते हांवें ओंपिचे तेन्ना मात्र म्हाका मेळटा साल्वासांव जेजू भावार्थान सत मानल्यार पुरो तोंडार उसारल्यार पुरो आमकां साल्वासांव जालें पूण देवाच्या राजान कितें आसा हर एकाक नियम आसा त्या नियमा प्रमाणे मेट काडल्यार मात्र म्हज्या जिवितांत ती देवाची महिमा हांव पळोवंक शकता प्रेज गॉड हालेलुया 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 त्या देखून उडास धरया आमच्या जिवितान देवान आमकां येदोळसो ग्रेस्त केला बरोवन अमतोंच्या मापान ती त्या देखून आतां हांव दिवन आसा न्ही हांव काय म्हणटात म्हजे लागीं ना रडोवन दिवचें न्ही देवान म्हाका ऑलरेडी ग्रेस केला त्या देखून हांव कोण भावार्थान दिता ते सत मानून ताच्या जिवितांत तो देवाची महिमा अनुभव करता हर एक म्हणटा देवाचे उतार आमची हर एक दुर्बळ खाय ताणें गेले म्हणटा पण दुर्बळ म्हणल्यार कोण पळया देवाच्या उतरा प्रमाणे द्वितीय नियम 28 47 48 वर्सां
ద్వితీయోపదేశకాండము 28, 47, 48. వస్తున్నది. ప్రైజ్ గాడ్. वाचा. तुझे सर जिनसाचे समृद्धी उर्मी तुका संतोष आणि आनंद भोगुल्या दिसांनी सोरेसपरा तुझ्या देवाची सेवा केली नाही देखून तू बुकेन थानेन विणगेपणान आणि दुबळीकायेन वळवळून सोरेसपोर तुझे विरोध धाडता त्या दुश्मनाची सेवा करतलोय तुझो नाश करीपर्यंत लोंकडाचे झू तो तुझ्या खांदार घालतलो. प्रेज गॉड. पळया पटीन हांगा पुरो देवाच्या उतरा प्रमाणे दुबळी काय म्हणल्यार एक शिराप. तू बुकेन थानेन विणगेपणान दुबळीकायेन वळवळ सरस्पर तुझे विरोध धाडता त्या दुश्मनाची सेवा करतलोय तुझो नाश करीपर्यंत लोंकडाचे झू तुझ्या खांदार घालतलोय. कित्याक दुबळीकाय म्हळ्यार असो अर्थ बुकू थान विणगेपण हे तीन आमचे ना दापोंगू आम्ही दुबळी म्हणयेत. पूण जिजून खाले केला म्हळ्यार आमच्या त्या दुबळीकायचो शिरापो कुर्सार ताणें खाण गेला. तुम्ही पळया ते बुकेन ताका खावंक काय नाटले कितल्या वरार सकाळी जावन 9 जिद्दा दनपरा 3 वरां म्हणसर खाय नाटले आनी थानेन आनी विणगे ताका कुर्सार मारले आमकां कळीत आसा. त्याच म्हणटा तो दुर्बळ जालो म्हजे खातीर तरी एक दुर्बळ खाय ताणें कुर्सार खाण गेल्या ताजे करून जिजून आणि ताचे ग्रेस काय ताचे उदारपण ताचे उदंडपण अबंडन्स लायफ ताणें आमकां दिला. हे आमी उडास करीत. ही तीन संगती असल्यार कोणाक खावंक ना जेवंक ना रावंक ना विणगे वस्तोर ना तांकां आमी दुबळे म्हणयेत. तर हे पुरो असल्यांक आमी दुबळे म्हणत. पूण जेजून हर एक ताच्या जिवितांत अनुभव केला. आमकां कळीत आसा तो जल्मताना ताका एक तो गर्दना गोट्यार कसो म्हणटात गर्दनाच्या गोट्यार तो जल्मालो आनी देवाचें उतर सांगता तो म्हणटा देवाच्या उतरा प्रमाणे कोल्यांक माटी आसात सुकण्यांक गोंट्यार आसात पूण मनशापुताक माते सेकूंक सयत सुवात ना म्हणटा. आनी त्या कुर्सार ताका भूक आसली तान आसली म्हाका तान लागली हर एक आमचे पसून सोंसलें आनी विणगे तो मेलो. म्हळ्यार इतलो पळय तो ग्रेस्त देवाचे उतर म्हणटा तो ग्रेस्त जाल्यारय आमचे खातीर तो दुर्बळ जालो. कित्याक ताच्या दुर्बळकाया मरिफात आमी ग्रेस जायचे म्हणून ताची खुशी. प्रेज गॉड. त्या देखून आमी ही स्वता आमच्या जिवितांत आमी एकाला म्हणटात भावार्थां सत म्हणचे त्या प्रमाणे आमचे आलोचना आमी बदलूनच्यो गरजेच्यो. जर तर आमची चिंता आमी बदली ना देवाचे उतर आयकून तो भावार्थ आमच्या जिवितांत आमी उपयोग करना जाल्यार आमच्या जिवितांत ते बरेपण आमच्या जिवितांत पळोवंक साध्य ना. प्रेज गॉड. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. पळया म्हाका ओडलो हांगा पँक जावन मस्त दूख आसली चलतना म्हळ्यार आज इल्लें खेळोंक गेलो संजेर कठीण दूख आसली पांय तेंकूंक ओण धरल्या बरी जातली. आतां देवाचे उतर दिता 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 आतां दूख ती कंप्लीट गेली. प्रेज गॉड. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. पळय ताका म्हणजे आमी केदार आमची चिंता देवाच्या उतरांत आमी चड आनी चड व्हरता आमच्या जिविता भितर कितें पुरो आसा ते केदाळा सोडण्यात आमकांच कळी जायना. जर आमचे फोकस ते समस्ये वयरच आसता जाल्यार खंडी जावन ते समस्ये व्हडल्या गुड्या दोंगरा बरी असतात. ताका म्हणटात देवाच्या आजारपणांत ताच्या आजारपणांत गुडे दोंगरू मेणा बरी करगतात. आमच्या जिवितांत जी समस्ये करगजे जर मेणा बरी आमी चड आनी चड देवा सांगाता देवाचे एकवटान आसचे इम्पॉर्टंट. थोडे फावटी आमी चिंता त्या करेजमाच्या काळार आमी खंयची आसाचे बेजारान आसाचे म्हणून आसता. पूण एक्चुअली पळोवंक गेल्यार ह्या करेजमाचे आमी संतोशान आसाचे कित्याक जेजून कितें केला ते आमच्या जिवितांत आमी संतोशान अनुभव करीत. आमी करज म्हणटना रडोन ते एकांतार रडो मेळ्या आमी सोमेज रडोन जेजू म्हणटा रडना आमी रडटा कोणा बसत वतून. प्रेज गॉड. जेजून आमचे बसत बरें केला ते आमी आनंद पावचे. देवाचे उतर म्हणटा पिलिपिकारांक बरयलो 6 अध्याय संतोष पाव रिजॉयस इन द लॉर्ड ऑलवेज. कशें रिजॉयस करचे कशें संतोष पावचे कशें आनंद पावचे ताणें कितें कुस्सार केला ते नियाळून आमी सदांच ताच्या सांगाता त्या पासून आमी संतोष पावचे आनंद पावचे.
तेन्ना मात आमच्या जिवितांत ते शांती समाधान हर एक आमच्या जिवितांत ते अनुभव करूंक जाता. आमी जावन पुरो आमच्या जिवितांत चड उणें जाता जायना म्हूण सांगना, जाल्यार केदां आमी चड आनी फोकस जेजून कुसार कितें केलां आमचे बसत ताचेर आमी दवरता जाल्यार, आमचें ध्यान मन ताचेर दवरता जाल्यार आमच्या जिवितांत खंडीत जावन देवाची ती हालौकीक जिवीत शांती समाधान हर एक आमी अनुभव करतले हांव. प्रेज गॉड. हालेलुया, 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 हालेलुया. ओके. कोणाक कितें कांय सांगू असल्यार संगीत ऍड करयेत, कितें तुमकां उगडापान मेळ्ळा, कोणाची टेस्टमनी कितें असल्यार संगीत. प्रेज गॉड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. कोणाक कांय सांगू आसा गे? प्रेज गॉड. ना ओके. तरी समासा समान ओके. प्रेज गॉड. येन ओके. ते आमचे डिवाइन एक्सचेंज समा कळल्यार वय. खातीर कितें केलां आनी आमी एक नवें जिवीत आपणावंक जेजू क्रिस्ता थंय ते आमकां हेल्प जाता. वय वय खंडीत जावन. प्रेज गॉड. हर एक जिजून त्या कुर्सार संपयला. इट इज फिनिश, संपतले. ते आमी काल संपयलां त्याच्या विशयान आमी जाणा जायचे. तेन्ना आमच्या जिवितांत ते देवाची महिमा बरेपण आमच्या जिवितांत अनुभव करूंक जाता. प्रेज गॉड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. ओके. कांय ना जाल्यार आमी अर्गां म्हणून आमचे मागणे आमी एकेर करयाचे. प्रेज गॉड. मोगळ्या बापा, ह्या वर्त्या वेळा पासत आमी तुका अर्गां दितां. आयच्या दिसा जायती जाता तुज्या उतरां मरिफात तुवें आमकां उगडापें केल्ल्या पासून आमी तुका अर्गां दितां. आमचे अपराध, आमचे उपराटेपण, आमच्या विधेयपण तुवें काणगेलें आनी तुजे हर एक बरेपण तुवें आमकां दिलाय. ह्या पासत आमी तुका अर्गां दितां. सांगातस हर एक आमचे पाताक तुवें काणगेलें आनी तुजें नितीवंतपण आमकां दिलें आनी तूं गायलो त्या गायांनी तुवें आमकां बरें केलें, खूण केलें. त्या पासत आमी तुका अर्गां दितां. सांगातस हर एक नियमशास्त्रांतले हर एक शिराप तुवें काणगेलें आनी अब्रामाच्या आशिर्वादांनी तुवें आमकां भरलें. प्रत्येक जावन आमची दुबळेकाय तुवें काणगून तुजी ग्रेस्काय आमकां दिलें. हर एक आशिर्वादांनी तुवें आमकां भरल्या पासत आमी तुका अर्गां दितां. कितें तुवें आमकां केलां हर एक आमी बाबाक आसत म्हणून आमच्या जिवितांत अनुभव करून हेरांक शिकोवंक फाव करचे पासत अर्गां दितां. अशें हर एकल्यांनी व्हरून तुजें जिवीत जिवन तुज्या नांवाक महिमा दिवन मागतां. हें मागणें करतां तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मरिफात. आमेन, आमेन, आमेन. प्रेज गॉड. तुमकां कळीत ओके. तुमकां कळीत आसा ह्या म्हयन्याची 4 दिसाची रितीर ह्या म्हयन्यांत आसची ना, थोड्या कारणांतराक लागून येवच्या म्हयन्यार आसतली. त्या देखून उडासोरा मागीर हर एक शुक्राराची रितीर जावन येताली आनी आमच्या झुमार एक दीस क्लास आसतली. जॉइन जाल्ल्या समेस्तांक थँक्यू व्हेरी मच. परत आमी Thank you, फाल्यां brother. सांगता. थँक्यू सिस्टर्स. Thank you, brother. Thank you all. थँक्यू.